महाराज की श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद की जय। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण महामंत्र आज दिव्य गुण ताजे फल कसं म्हणून आम तुमका सांगत आता। ताजे पुढे प्रभू आदरान प्रभु स्वामी ना आमगेले धर्मशास्त्र पुराय मंथन करून ताजे महत्व ते गुण त्या दिव्य गुण पराय तांगेले बुक्सांचो बरयलास तांचो प्रधान जावन आशिल्ले गुण गुण एका 30 पॉइंट्स हांव ते पिकअप करून पिकअप केलेलो आसता कळ्ळें। ते एक कॅप्सूल फॉर्मान तो तुमका हांव ते नोट केल्ले ते कॅप्सूल फॉर्मान तुमका सांगूंक घेतला वता कळ्ळें। आतां आमी टीव्ही चॅनलार सांगता पळय ब्रेकिंग न्यूज इन 50 ब्रेकिंग न्यूज इन 5 मिनिट्स म्हण सांगला म्हण काय हांव हे 30 पॉइंट्स आसना 5 मिनिट्सान हांव ब्रेक करूं वता कळ्ळें। तुमी श्रद्धेन आयकुगा कळ्ळें। तशी फर्स्ट पॉइंट कसं म्हळ्यार न्हीद दोन पळयले आमगे कृष्णा बोलाग हे महामंत्र जाग करता कशी म्हळ्यार हे सर्पान छापल्यारी त्याच्या बोध रेखीत गेलेले एकलाक विशेष मंत्र म्हणून बोध आडयत कशी पळत तशी कळ्ळें। ते दोन्ही जे म्हळ्यार शुद्ध भक्ती युद्ध सेवा विकास करून कृष्णाक पूर्ण शरणागती कोरयता। सकळ पाप फल आणि भौतिक मालिन्यांसून मुक्त करता। शुभोन आशिल्ले आणि काम क्रोध मद मोह लोभ मात्सर्य इत्यादी हे शत्रु ಒಟ್ಟು आशिल्ले हे चंचल मनाक कंट्रोल संयम करते। मागीर पंचायत कसं दुरभिमानू अहंकारू प्रतिष्ठा प्राईड हांत सकून आमकां रक्षण करता। मागीर सहिष्णुता फॉरबियरन्स म्हणटात ताका विकास करता ताका वाडयता। भौतिक आग्रह आणि पाप कर्माक हे वेर समेत उमटावन उडयता तशी इराडिकेट करता। मागीर हृदय भितर आशिल्ले हे भौतिक मालिन्याक भायर करून शुद्ध करता। मागीर कृष्णा प्रश्नांत दृढ विश्वास हाडयता। मागीर भौतिक कष्ट तांचे भौतिक कष्ट दुरित आणि मायांसून रक्षण करता। हे आमगेले आत्मस्वरूपाचे प्रबोधक दिता म्हळ्यार एनलायटनमेंट दिता आमकां। आणि नेक्स्ट कसं म्हळ्यार कृष्ण भारी संतुश्ट जाता आणि भक्ताले रिनेल जाता। रिनेल म्हळ्यार इंडक्टेड टू डिवोटीज। मागीर आत्मार्थ जावन जप करतना भायर भितर सकून कृष्ण भक्ताक सहाय करता। कृष्णाले स्मरण सदा करून जाता। पंतराज कसं म्हळ्यार सदा जप करतना सदा कृष्ण आमगे संपर्कार येता। मागीर हे मंत्र आमकां कृष्णा लागीं आगश्ट करता। कृष्णाले भक्ती सेवा करूंक एक मनोभाव मनस्थिती हे मंत्र जप आवाहन करता। हे मंत्र जप करतना एकल्याक भौतिक स्थितींत सकून मुक्त करून कृष्णाले भक्ती सेवेंत युक्त करता। आणि हे मंत्र जप निमती एकल्याक कृष्ण साक्षात्कार मेळटा। विसाचे हे मंत्र कृष्ण प्रेम आवाहन करता। आनंदादिरेक एक्स्टसी हाडयता तशी दिव्य साम्राज्य पवित्र करता। हे भाव भक्तींत रबोवन मंत्र जपांत आसक्ती दृढ करता। मागीर जप करून आशिल्ले एकल्याक स्ವಂತ घर कडेन वापस परतून वचचें वयता म्हळ्यार वैकुंठ कृष्ण लोक पावचे साध्य जाता। मागीर हे मंत्र अश्रद्धारी म्हणल्यार ताचे गुण मेळटा ते आमगे राजा मेळाले काणी ताका एक दृश्टांत। मागीर 25 कसं म्हळ्यार यम लग येवची ना। मागीर स्वर्ग नरक खंयचे परिस्थितींतूय भक्त तृप्त जाता। मागीर एक भक्ताक पदनांत सकून रक्षण करता। मागीर भय विपत्ती
अंत सुकुनो संरक्षण दिता ये मंत्र एकलाक आधिकारिक जावन आशिल्ले गुरु शिष्य परंपरांतू तब्बयता मागीर तिसाचे लास्ट कसं म्हळ्यारी हे जन्मांतू अथवा सिद्धी परफेक्शन मेळ्ळी जाल्यार ताका नेक्स्ट जन्म मेळटा म्हणल्यार पिया मेळ्ळी जाल्यार ते जन्मांतू एकलाक कृष्ण स्मृती येवन तो मुक्त जाता गजेंद्राळ काणी हाका एक दृश्टांत अशी इतली पुराय दिव्य शक्ती आणि ते गुण आशिल्ले हे हरिनाम सगळ्यांनी आमी जी बेरी घेवका आणि दुर्लभ मेळलेले हे मनुष्य जन्म सार्थक करका आणि तुमगेले सगळे बंधुजनांक आणि सुगत जनांक हे मंत्र हे दिव्य मंत्र सांगून दिवका आणि तांच्या घरान हे जप करूका प्रेरणा दिवका आणि तांकां आमी हे प्रचार करका हे तुमी गेले तुमच्या विनीत प्रार्थना धन्यवाद हरे कृष्ण हरे कृष्ण अनंत अनंत धन्यवाद प्रभूजी तुम्ही 5 मिनिट भितर इतली ऐकून आमकां 30 मिनिट सांगितले देवाल एक नावाचे महत्व कसं म्हणून सांगून दिलंय अनंत अनंत धन्यवाद प्रभूजी 5 मिनिट मार दिलेले 5 मिनिटांत करून प्रयत्न केला प्रणाम श्रद्धेन आणि प्रीतीन आम्ही देवाल नाव घेतला रे ताजी कसं फल आमकां प्राप्त प्रभूजी भारी छंद कोण सांगून दिलंय आमगेल मनात ते कृष्ण प्रज्ञ जागृत जाता आणि आमगेल अंतरंग शुद्धी जाता आणि या भौतिक प्रपंच बंधनातून आम्ही मुक्त जावेत इतली सकट बेनिफिट असे हरे कृष्ण महामंत्राचे मेळना सकट मेळटा मेळटा कसं येना हरे कृष्ण मंत्र म्हळ्यार हरे कृष्ण हांव सगळे जाणां रिक्वेस्ट करता आमगेले मुरलीधर चरण प्रभूजी आणि नवे व्हॉट्सअप ग्रुप क्रिएट केला चॅटिंग ग्रुप ऑलरेडी ग्रुप पुरा फुल जाल्यांची कोण इंटरेस्ट आसता आनी प्लीज ग्रुपा जॉइन जावका आमी ग्रुपांत जॉइन जाल्यार रेग्युलर चॅट करताची जस्ट आम्ही एक राउंड तकून सुरू केल्यार समेत ग्रुपा जस्ट रिपोर्ट करचे आम्ही एक राउंड आज रात्री सकाळ तकून रात्री भितर एक 10 मिनिट आम्ही नामस्मरण घेवच्या खंडित सगळ्याला साध्य आसा तशी आमकां नामरुची वाढता आम्ही राउंड्स इनक्रीज करता उचेत तशी हांव विनंती करता सगळ्या जाणां लागीं कोण ग्रुपान आज गीतांनी जॉइन जावका म्हणून हांव विनंती करता त्या मूलक आम्ही देवालय नामस्मरण अनुनित्य